काँग्रेस ऑफिसान दवरल्या ताका आमचे बरोबर NCP पक्षाचे जनरल सेक्रेटरी बाब अविनाश भोसले आसा, तशेंच गोवा फॉरवर्ड पक्ष जो आमचो अलायन्स पार्टनर आसा इंडिया अलायन्साचो ताचो जनरल सेक्रेटरी दुर्गादास कामत आसा. आनी आज लेबर डेचे निमतानूच ही पत्रकार परिशद स्पेसिफिकली आमी लेबर जे इश्यूज आसा ते टॉपिका वयल्यान दवरल्या. आमकां खबर आसतली की नरेंद्र मोदीचे आतां हे तिसरें इलेक्शन म्हणल्यार सेंट्रल इलेक्शन, आनी नरेंद्र मोदी जेन्नाच्यान सत्तेर आयलो 2014 ते आतां पर्यंत कंटिन्युअसली फक्त तो डेलिबरेटली जे लेबर लॉज जे आसा, जे कामगार कायदे आसा ते कशे डायल्यूट करप हे दिशेन तांचें सरकार BJPचें आनी मोदीचें फुडें सरता. आनी हे लेबर लॉज जे आसा हे लेबर लॉज लेबर्स आनी कामगार जे आसा तांचे हित राखपा खातीर जे भरपूर स्ट्रगल करून लेबर युनियन्स, ट्रेड युनियन्स आनी भरपूर संघर्श करून सरकारा बरोबर भिडून जे भरपूर डिस्कशन आनी डेलिबरेशनांच्यान जे लेबर लॉज इतले वर्सांच्यान डेवलप जाल्या आनी हांगा पर्यंत पावल्या ते लास्ट 10 वर्सां मोदी सरकार सिस्टमॅटिकली डायल्यूट करपाचो प्रयत्न केला. आनी जो एमेंडमेंट हाडले लेबर लॉजान टायम टू टायम, ते एमेंडमेंट स्पेसिफिकली एक अजाप दिसता. ते म्हणल्यार जे एमेंडमेंट आसूंक जाय आसले की लेबरांचो इंट्रस्ट भितर आनी कसो प्रोटेक्ट जातलो, आनी कशें लेबरांचे आनी कामगारांचे हित जपपाक मेळटले. पण हे एमेंडमेंट सगळे आसले जे इंडस्ट्रियलिस्ट आनी बिजनस लॉबी जी आसली, जे लोकां कडेन लेबर काम करता, म्हळ्यार ही ओनरांचो प्रोटेक्शना खातीर हे लेबर लॉज एमेंड करपाचे प्रयत्न जाले. मोदीन म्हाका दिसता 2014 जेन्ना पंतप्रधानाचे तो रेसीन आयलो आनी पयले इलेक्शनाक गेलो तेन्नाच्यान ताणें सदांच आपल्याक स्वताक मजदूर का बेटा म्हणून एड्रेस केलो. पण जशी जशी ताची कारकिर्द आमी पयली ती आमकां कळ्ळें की हो मजदूर का बेटा न्हय, पण हो क्रोनी कॅपिटलिस्ट जे व्हडले पुंजीपती, व्हडले इंडस्ट्रियलिस्ट, व्हडले बिजनसमॅन आसले, हो तांचो नोकर कसो काम करपाक लागलो. कित्याक हो लेबराचें हित जपता आसतना आमकां खंयच दिसूंक ना. आनी दोनूय टर्मांनी आमी ताजें पळयलें की ताणें लेबर लॉज जे आसा ते डायल्यूट करपाचो प्रयत्न खंय तरी केला. आनी आज जर चुकून ही गजाल घडपाची ना, कित्याक देशाचे जनतेक आज मोदी आनी BJP कितें हें कळून चुकलां आनी ते एक्सपोजूय जाल्या. पण दर चुकून जर मोदी परत सत्तेर येता आनी BJP सत्तेर येता जाल्यार म्हाका दिसता ताजे फुडें वचून ते डायल्यूट करपाचे लेबर लॉज सोडूनच दी, ते बॉन्डेड लेबर सिस्टम म्हणटा तो परत हाडटले. म्हणजे वेट बिगार ताका म्हणटाले पळय ते परिस्थिती आज म्हाका दिसता देशान परत हाडपाक आनी ती लिगलायज करपाक, ती कायद्याच्या फ्रेमवर्कान बसोवपाचो प्रयत्न हें सरकार करूंक शकता. हाजो विचार देशाच्या जनतेन, जे स्पेशली वर्किंग क्लास आसा, लेबर क्लास आसा, हांच्यांनी विचार हे डिरेक्शनान करपाची गरज आसा. म्हाका दिसता लोकसभा द कोड ऑन वेजीस बील 2019 आनी द कोड ऑन ऑक्युपेशनल सेफ्टी हेल्थ एंड वर्किंग कंडिशन बील 2019 जे आसलें, जे इंट्रोड्यूस केल्लें पार्लमेंटान, तें म्हाका दिसता 1947चे पोस्ट इंडिपेंडन्स फर्स्ट टायम जो लेबर इंट्रस्ट आसा आनी जे कायदे लेबर इंट्रस्ट प्रोटेक्ट करपा खातीर केल्ले आसा ते खंय तरी डिसमेंटल करपा खातीर एक सिस्टमॅटीक एफर्ट आसलो. त्याच प्रमाणे लेबराचो रायट स्लोली म्हणल्यार सडनली करीत जाल्यार ते हार्श रिएक्शन जातले. सो स्लोली एमेंडमेंट्स हाडप ताका कायद्याक आनी स्लोली लेबर्सांचे जे हक्क आसा ते खंय तरी डायल्यूट करपाचो तो प्रयत्न आसलो. आनी हे तांच्या प्रयत्नाक सेंट्रल ट्रेड युनियनांनी आनी अशी ट्रेड युनियन्स जी आयडियोलॉजिकली सुद्दां म्हळ्यार विचारधारेन सुद्दां जी BJPचे टुवर्ड्स लीन करताली, हे असले ट्रेड युनियनांनी सुद्दां ही तांचो मूव आसलो जो BJPचो ऑपोज केल्लो. म्हाका दिसता लेबरांक एक्सप्लॉयट करप आनी सिस्टमान तांकां कसलीच गॅरंटी प्रोवायड करप ना, हें BJPची आज पर्यंतची पॉलिसी आसा. आनी त्या खातीर तांच्यांनी कॉन्ट्रॅक्ट लेबर सिस्टम म्हणून जो एक प्रकार आसा ताका भरपूर तांच्यांनी हें दिलां, प्रोत्साहन दिलां. ताजेर हांव चड उलोवचो ना इन डिटेल, कित्याक ताजेर म्हजे कलिग्स जे आसा ते तुमकां फुडें एक्सप्लेन करतले. म्हाका दिसता असो एक सिस्टम तयार करप की जातून यूथ आनी जे वर्कर्स वर लेबरर जे आसता तांकां आपले एम्प्लॉयमेंटाची कसलीच गॅरंटी नासता. आनी ते म्हाका दिसता वर्करान लेबररूच सोडा, आज तुमी सुद्दां जर्नलिस्ट आसा, ते सुद्दां कितलेशेच मिडिया हावजांनी काम करता आसतले,
मदलो काळ तुम्ही पयलो आसतलो कोरोनाच्या काळांतले कितलेशे जर्नलिस्टांक सुद्दां ले ऑफ केले. इवन नॅशनल मिडियाचे इंटरनॅशनल मिडियाचे केल्लेत आमी पयले, पण नॅशनल मिडियाचे जी ऑफिसीस इंडियेक आसली व्हडली व्हडली ऑफिसीस तातूंत सुद्दां जर्नलिस्ट सुद्दां स्वताक हेल्पलेस त्या टायमार तांच्यांनी फील केले, कित्याक तांकां कसलोच प्रोटेक्शन नासलो आनी गव्हर्मेंट तर तांकां कसलोच प्रोटेक्शन दिवपाक तयार नासलो. आनी काडून अशी म्हळ्यार सडनली तांकां आनी कांयच होप नासलो, काडल्यान तांकां ले ऑफ केल्ले. तर अशी अनकंट्रोल्ड ले ऑफ परिस्थिती जेन्ना जाता आनी जेन्ना आपले फुडाराचो आपल्याक शाश्वती नासता, कांय गॅरंटी नासता, तेन्ना म्हाका दिसता एक भयाचें वातावरण हे बीजेपी तयार करता. आनी मागीर जे भुरगे आसता, यूथ आसता, ते खंय तरी एक आपल्या गव्हर्मेंट जॉबा खातीर ते डायरेक्शनान वचपाक सुरवात करता, कित्याक ते प्रायवेट सॅक्टरान तांकां टोटल अनसर्टनिटी दिसता आनी म्हणून ते सगळ्यांक गव्हर्मेंट जॉबाचे दिशेन वता. आनी मागीर खंय तरी बीजेपीचे जे लिडर्स आसा ऑर पॉलिटिशियन्स आसता ते तांकां थंय एक्सप्लॉयट करपाचो प्रयत्न करता. ताजेरूय इन डिटेल तुमकां तो फुडें एक्सप्लेन करतलो. आनी हें जें हांवें तुमकां सगळ्यो गजाली सांगला आनी लेबर कशें एक्सप्लॉयटेड आसा, वर्कफोर्स गोंयान इंडियेक आनी गोंयान कसो एक्सप्लॉयटेड आसा, हें म्हाका दिसता सोशल वेलफेअर स्किमीचे बेनिफिशरीचे आंकडे जे वाडत गेल्या हाजे वयल्यान कळटा. कित्याक ते काँग्रेसीचो नारो सदांच आसलो गरिबी हटाव, गरिबी कमी कशी करपाची ती, पण बीजेपीचो नारो कसो आसा लोकांक डिपेंडंट करून दवरपाचें. ते सांगता आमी 5 किलो तांदूळ बी दिता आनी सोशल वेलफेअराचे आज जर बेनिफिशरी जर वाडपाक लागल्या ते डिरेक्टली प्रूव करता की हे देशाची जनता गरिबीचे रेशेचे वयर येवचे सांडून कंटिन्युअसली गरिबीचे रेशेचे सकयल येता आनी चडशे करून तातूंत वर्किंग क्लास आनी लेबर क्लास आसा वीच इज द वर्स्ट अफेक्टेड. काँग्रेसीन जो श्रमीक न्याय म्हणून एक आमचे मॅनिफेस्टोन बरोच इम्पॉर्टंट मुद्दो आसा, तातूंत सोशल सेक्युरिटी म्हळ्यार तांकां लायफ कवर, एक्सिडेंट कवर, जे वर्किंग क्लास आसतले, लेबर क्लास आसतले तांकां एन्श्योर करता. त्याच प्रमाणे अर्बन एम्प्लॉयमेंट गॅरंटी ही कायद्यान केल्ली आसतली तरतूद, ही बेश्टी मोदीची गॅरंटी आसची ना, जिका ना गॅरंटी ना वॉरंटी. ही काँग्रेसीची जी आसता हो पार्लमेंटान कायदो करून अर्बन एम्प्लॉयमेंट गॅरंटी म्हळ्यार सर्टन अर्बन सॅक्टरान ताका कायदो करून एम्प्लॉयमेंट दिलो वतलो. त्याच प्रमाणे हेल्थ कॅर रायट जो लेबर अनऑर्गनायज लेबर वर्कफोर्स आसता आनी लेबर सॅक्टर आसता तांकां हेल्थ कॅर रायट आसतलो युनिवर्सल हेल्थ कॅराच्या अंडर. तसोच मिनिमम वेज जो आसा तो 400 रुपया पर डेच्या हातून काँग्रेसीचे न्यायपत्र जे आमचें आसा तातूंत आमी एन्श्योर करतात. त्याच प्रमाणे जॉब सेक्युरिटी इन प्रायवेट सॅक्टर आनी पब्लीक सॅक्टर सुद्दां काँग्रेसीचें न्यायपत्र गॅरंटी दिता. आनी ही काँग्रेसीची गॅरंटी, ही राहुल गांधीची गॅरंटी आसा. आनी ती गॅरंटी तुमी आज कर्नाटकाच्या राज्यान पळयात, तेलंगणाच्या राज्यान पळया, ज्यो ज्यो प्रॉमिसी काँग्रेसीनी केल्ल्यो त्यो म्हाका दिसता 100 दिसांचे भितर डिलिव्हर केल्या. त्यो मागीर फ्री सिलिंडर जावं, बायलांक वन टायम फंड जावं, ऑर पब्लीक ट्रान्सपोर्ट सिस्टम जावं, ती गोवा सरकारान बीजेपीच्या जशे 3 सिलिंडर प्रॉमिस केल्ले आनी ते अजून पर्यंत सिलिंडर कोणें पळोवंक ना आनी ते सिलिंडर खंय भरता ते कोणाक खबर ना, तसली गॅरंटी न्हय. तुमी कोणाकूय चॅक करा, तुमी गुगल करा आनी काँग्रेसीन तेलंगणा, कर्नाटका, त्याच प्रमाणे आमचे जे जे राज्यांनी सरकार आयले आनी जी जी गॅरंटी काँग्रेस पक्षान राहुल गांधीन दिली ती ती तेन्ना 100 दिसां भितर डिलिव्हर केल्ली आसा. हें तुमी स्वता चॅक करूंक शकता. एकूच गजाल याद करून दिवपाक सोदता, जेन्ना कोवीड जाल्लें आनी 84% हावज होल्ड इंडियेचे जे इन्कम तांचो लॉस जाल्लो, अशे काळाचेर जे बीजेपी केंद्रान बीजेपी सरकार आसात पण जे राज्य प्रशासनात जे राज्य सरकारां बीजेपीचे अंडर आसली असले 10 राज्य सरकारांनी फॅक्टरीज ॲक्ट 1948 त्याच प्रमाणे लेबर लॉज, एक्झम्पशन फ्रॉम फर्निशिंग ऑफ रिटर्न एंड मेंटेनिंग ऑफ रजिस्टर 1988 हे डायल्यूट करपाचो प्रयत्न केलो, ऑर्डिनन्सीज हाडली, रेग्युलेशन्स हाडली. हें कित्याक केलें? असो टायम आसलो जेन्ना 84% हावज होल्ड्सांनी आपले नोकऱ्यो गेल्ल्यो, लोकांचे डेलीचो हें गेल्लें इन्कम गेल्लो, जे डेली वेजीस आसले, अशे टायमार लेबराचे आनी वर्कराचे इंट्रस्ट प्रोटेक्ट करपा हाडून हे कायदे डायल्यूट केले फक्त इंडस्ट्रियलिस्ट आनी बिझनसमॅनांक प्रोटेक्ट करपा खातीर. बट बीजेपीक इतली सुद्दां लज नासली की फक्त लेबर ट्रेड युनियन्सांनी हाका ओपोज केलें, हाचो निशेध केलो, लेबर एक्सपर्ट्सांनी हाचो निशेध केलो आनी थोडे जे एथिकल बिझनस हावजीस आसा आनी एथिकल थोडे इंडस्ट्रियलिस्ट आसा तांच्यांनी सुद्दां हे सरकाराच्या पॉलिसीचो निशेध केलो. कित्याक ऑल दीस लॉज वर इन वायोलेशन ऑफ द लेबर वेलफेअर एंड अगेन्स्ट द इंटरनॅशनल स्टँडर्ड ऑफ लेबर लॉज. म्हाका दिसता आनी हाजेर हांव चड व्हडलें उलयना, तुमकां इन डिटेल आमचे कलीग एनसीपीचे जनरल सेक्रेटरी अविनाश भोसले बाब सांगतले.
आनी फुडें मागीर ताजे मागीर दुर्गादास बाब सांगतलो. Greetings of the May Day. Let me correct my colleague. I am Advocate Avinash Bhosle and I was the General Secretary of NCP once upon a time. Right now, my position, I am a Senior Vice President and Chief Spokesperson of NCP. And we being a partner with, alliance partner with the Congress, you are very well aware, ticket of North Goa and South Goa Parliament has gone to Congress, and they being at the central stage, we are a supporting hand with, and we have taken a pledge so that both our candidates, North as well as North, we have Advocate Ramakant Khalab, which is well-known personality, and in South we have Captain our Viryato. Both are very strong candidates, and we are very much positive of the victory of both the candidates. As we move on, we get the pulses of the people. Now, vis-a-vis today's press conference, it has been totally directed on the welfare of the labourers, and it is real an irony as on today. आमी जे पळयता, because there were two very important episodes which happened during the Modi regime. One, it started with the demonetization of currency. That अक्षरशः स्मॉल टाईम एक व्यावसायिक असलेले किंवा जे हाडलीपड खाल्लीपड म्हणटाले अशे जे वर्कर असलेले तांकां अक्षरशः देशोधडीक पावयले आनी अशे हजारांनी लोक मेले ह्या एक पॉलिसी खातीर. आनी ताज्या नंतर जे कोवीड जाले, एक अरिश्ट आयले, ते हे दोनूय ऑपॉर्च्युनिटी घेतली कोणें? BJPन घेतली, मोदीन घेतली आनी करोडांनी लिगली पयशे केले. लिगली म्हणटा तशें, जशें आमी लिगली आतां इलेक्ट्रॉल बॉन्ड्स पळयता, द फंडींग, तशें हें फंडींग स्पेसिफिकली कोणाक जालें? वीथ डिमॉनिटायझेशन. तांचे आतां व्हिडियोज आमी पळयता, लॉट ऑफ थिंग्स आर सर्फेसिंग. हाऊ मच ऑफ मनीज दीस पीपल हॅव चेंज दोज नोट्स ऑफ 500 रुपीज नोट्स. कितले करोडांनी पयशे BJPच्या कॉफरान गेले आनी इंडिव्हिज्युअली BJPच्या लिडरच्या कॉफरान गेले. आनी तशेंच कोविडाच्या टायमार इवन वेन देर इज अ कॉन्स्टिट्युशनली प्रायम मिनिस्टर रिलीफ फंड आसा, चीफ मिनिस्टर रिलीफ फंड आसा, विच इज बीन प्रोवायडेड बाय कॉन्स्टिट्युशन, आउट ऑफ वे वचून, आउट ऑफ बॉक्स वचून प्रायम मिनिस्टरान आपलो फोटो लायलो आनी प्रायम मिनिस्टर केअर म्हणून ताणें फंड केलो आनी ही डायरेक्टेड ऑल द गव्हर्मेंट सेक्टर्स, all the PSU sector, all the private sector, industrialists and everybody to fund them for in the name of COVID for this fund, Prime Minister Care Fund. And अजूनपर्यंत it is not been scrutinized for the auditor controller of our country. कसलेंच ऑडिट जायना ह्या हेजेर, त्याचो कसलोच हिशोब ना. सो अशा परिस्थितीन आनी आतां जे तिसरी जे व्हडले स्कॅम जे केलेले आसा ते इलेक्ट्रॉल बॉन्डाचेर सर्वसामान्य आतां सगळे जनतेक खबर आसा, कोणाक कमी पावले, कोणाक मायस पावले, ही गोष्ट सगळ्यांच्या समोर आसा. आतां जो इश्यू जो आसा हो लेबराच्या संदर्भान, कारण एंटायर जे शिफ्ट जी BJPन केलेली आसा इन दॅट इकॉनॉमीक पॉलिसी, आनी BJPचे आज जे सरकार कोण चलयता दिश्टी पडटा जाल्यार एक दोन इंडिव्हिज्युअल दिश्टी पडटा. एक मोदी एज अ प्रायम मिनिस्टर एंड अमित शाह एज एन होम मिनिस्टर. आनी ताज्या सांगाताक जे कोण आसा, कोण इंडस्ट्रियलिस्ट, अडानी, अंबानी, हे जे किंवा ते बाकीचे मोदी बी आसा किंवा जे आतां सर्गेट जावन पळोवन गेल्लेले आसा, ताका लिवरेज दिल्लेले आसा, की वाट दाखयले आनी ताका भायर वचपाक अजून पर्यंत तांकां भितर येना, इंडियन हाडूंक शकना अशें हे सरकार आसा. आनी हे डेलिब्रेट जाल्लेलें आसा, लोकांची जी लूट जाल्लेली आसा ही डेलिब्रेटली केल्लेली आसा. आनी आयच्या दिसा त्या खातीर आमी म्हणूंक सोदता की हें जें सरकार आसा हें एंटी लेबरर आसा, एंटी पुअर आसा, एंटी किसान आसा. शेतकऱ्यांक सुद्दां तुमी फाटल्या वर्सा पयलें आसा, 1.5 वर्स एजिटेशन चलतालें, कितलेशेच लोक मेले, ते किसानांनी जे धरणे धरले दिले आनी 3 कायदे तांकां सरकाराक मागीर कंपेल करचे पडले विथड्रॉ करपा खातीर. तशेंच तांच्यांनी जे डायल्युशन जे लेबर एक्टान केल्लेलें आसा, लेबर जो फ्रंट फुडें दवरलेलो आसा, एक्चुअली एक लेबर वेलफेअर एक्टान कोण आसा, एक लेबरर इज इन द फ्रंट, गरीबांतलो गरीब जो आसा ताका दोन, पण त्यो सुविधा ताका दिनासतना फक्त पुंजपतींक कशे बेनिफीट जातले हें ते सरकारान पळयल्लें आसा. हेजो जितलो निशेध करता तितलो कमीच. आनी लोकांक ही जी जाणवाय जावपाक जाय, हें सरकार हें लोकांचें सरकार न्हू. आनी मोदीकूय आतां कळलेलें आसा म्हणून आतां तो गॅरंटी दिवपाक भोंवता. जो मनीस 2014 निवडून येयलो आनी ह्या गोंयच्या धर्तेरूच तो निवडून येयलो, ताका जी लिफ्ट जी मेळ्ळी, गोंयान लिफ्ट मेळ्ळी, ह्याच मेर्शेच्या ग्रावंडार, ह्याच आमच्या गोंयच्या
मुखेलमंत्र्यान तेन्ना मनोहर पर्रीकारान ताका पार्लमेंटरी कॅम्पेन कमिटीचो चेअरमॅन केलो आनी तेन्नाच ती खरी फायट जी जाली जे ओल्ड गार्ड आसलेले अडवाणी सारके आसलेले मुरली मनोहर जोशी सारके जे मनीस आशिल्ले किंवा सुषमा बीन ती जायते जाण अशे काँग्रेस आमचे BJPचे टॉल स्टालवर्ड्स आसलेले तांकां कुशीक मारून ह्या मोदीक त्या टायमार लिफ्ट मेळ्ळी आनी ते जे पीक जे गोंयान जे घातले ह्या मनोहर पर्रीकारान ताजें फळ आख्खे हिंदुस्तानाक सफर करचें पडलें. सगळ्यान व्हडलो मेजर जो लेबर सेगमेंट जो एम्प्लॉयमेंट दिता मोदीन त्या दिसा आपण 2 कोटी दिता तो 2 कोटी कुशीकूच दवरया एम्प्लॉयमेंटाचे 15 लाख कुशीकूच दवरया. आमच्या भारत देशान भारताची जी सॉवरिनिटी आसा सार्वभौमत्य आसा ती जी आमची गार्ड करता ते आमचे 3 मिलिटरीचे सेगमेंट जे एक नौदल आसा इन्फंट्री आसा आनी आमचे हवाई दल आसा. ह्या तिनाय दळान जे आमकां जे सैनीक लागता हांव ते भारत देशान अशे गांवाचे गांव चड करून महाराष्ट्रान आनी नॉर्थान अशें आसा गांवचे गांव तुका सैनीक आमचे मिलिटरीन वता आनी तांकां अभिमान आसता. पण आज त्या सैनिकाची परिस्थिती कितें केल्या जो सैनीक म्हणून वतालो आनी जे ताका जवान म्हणून जय जवान लाल बहादूर शास्त्रीन आमकां व्हडलो स्लोगन दिलो जय जवान जय किसान आनी ताका तोड एड म्हणून ह्याच BJPच्या आमचे जे प्रायम मिनिस्टर आशिल्ले आमचो अटल बिहारी वाजपेयी त्याने जय जवान जय किसान आनी ताका जय विज्ञान म्हणून लायले. आयज ताचे ध्वजो करून उडयलेले आसा. किसानाची वाट लायल्या जवानाची वाट लायल्या आनी ह्या जवानांक आज कितें करून दवरल्या एक कॉन्ट्रॅक्ट लेबर 4 वर्साचो. कारण जे गेनफूल एम्प्लॉय जाता आयज तुका ट्रेनिंग दिता फक्त 4 वर्सां नंतर तुका जातलो सेक्युरिटी गार्ड. जे एक जवान आमकां अधीक स्वाभिमान आसा आमचो तो मानदंड आसा ताका आमी खंय दवरता लायक सेक्युरिटी गार्ड. तो म्हणटा स्टेट तुका जबाबदारी स्टेटीची तांकां गेनफूल फुडलें एम्प्लॉयमेंट दिवपा खातीर आनी तांकां कसलीच प्रोविजन ना मस्ट वन टायम सेटलमेंट यू आर आउट. सो ही परिस्थिती येदो व्हडलो मॅसिव सेगमेंट ऑफ गेनफूल एम्प्लॉयमेंट ऑफ मिलिटरी हॅज बीन रिड्यूस्ड टू अ वॉट यू कॉल अक्षरशः जशें कवठणकर बाबान म्हटलां बेट बिगारी 4 वर्साचो कॉन्ट्रॅक्ट लेबरर करून जवानांक आयज ह्या सरकारान दवरलेले आसा. सो भारताच्या जनतेक कळपाक जाय ह्या सरकाराची फुडली मोख कशी आसा आनी जाता तितले म्हणून हे सरकार हाल्ला मोदी हाल्ला. आज महाराष्ट्रान तो मॅक्झिमम 48 जे MPs आसा ते विजीट करीत आसा. गोंयांनी परतो येवपाचो आसा. हे कित्या खातीर करता कारण तेजी जमीन हाल्ल्या जमनीक सकयल जी वाळू आसा ती हाल्ल्या आनी ताका खबर आसा तो पडटा म्हणून आनी म्हणूनच कारण तशी जर पळोवंक वचत जाल्यार हांकां तितलें व्हडलें फावंडेशन ना. ज्या ज्या ठिकाणी BJPन सरकारां केली तांकां डायरेक्ट मॅन्डेट मेळ्ळी ना. गोंयांत जाल्यार केन्नाच मेळ्ळी ना बाकीच्या देशांचो मेळ्ळी ना. ही मॅन्डेट तेंच्यांनी आडवाटेन घेतलेली आसा. अशा परिस्थितीन आयज जेन्ना आमी पळयता की हे सरकार एका थर्ड टर्म मेळचें की ना हे जनतेन थारोवपाक जाय. जे गेनफूल एम्प्लॉयमेंट जे आसा अनएम्प्लॉयमेंट जे दोंगर वाडत चाललेलो आसा मिलिटरी सारके सेगमेंटान जे बेटबिगारी केल्लेली आसा हेचेर लोकांनी विचार करपाक जाय. आनी 7 तारखेर जो तो फेज वायज इलेक्शन आसा आमची फुडली जी फेज जी आसा मेच्या 7 तारखेर एलायन्साच्या एका पार्टनराक बीन करपाक जाय ताका मतां घालपाक जाय अशें राष्ट्रवादी तर्फेन आनी एलायन्साक हांव अपील करता. दुर्गादास हां मागता दुर्गादास सर. तुमकां सगळ्यांक येवकार बाब सुनीलान आनी तशेंच अविनाश बाबान तुमकां केंद्र सरकाराच्या पॉलिसीज तशेंच अग्निवीर स्किमा बद्दल सांगले. आतां हांव मातसो परतो येता. तुमकां याद जातलें फाटल्या वेळार जेन्ना विधानसभा सत्र जाल्लें त्या वेळार इंडिया एलायन्साच्या सगळ्याच आमदारांनी एक विशय मांडिल्लो तो म्हणल्यार कॉन्ट्रॅक्ट एम्प्लॉयमेंट आनी हाजेर एक प्रायवेट मेंबर रेजोल्युशन मूवूय जाल्लें आनी त्या रेजोल्युशनाचेर BJPचे MLA बाय डिलायला लोबोय उलयली पावरान. आतां रेजोल्युशन कितें आशिल्लें की कॉन्ट्रॅक्ट एम्प्लॉयज जे आसात 10,000 वयर गव्हर्मेंट डिपार्टमेंट्सांनी वेरियस गव्हर्मेंट डिपार्टमेंट तशेंच कॉर्पोरेशन्स सरकाराचे हांच्या संदर्भान आशिल्ली. आनी मुख्यमंत्र्यान त्या वेळार एक जजमेंट सायट केलो सुप्रीम कोर्टाचो जो फामाद जजमेंट उमा देवी म्हणटा तो आनी करूंक मेळना म्हूण सांगलें.
आज जर पळोवंक गेल्यार फाटल्या फावट PWचे रिक्रुटमेंट जाले, पयलीं फावटी जेन्ना बोवाळ जालो, स्कॅम म्हणून आमी बोवाळ मारले, रिक्रुटमेंट कॅन्सल जाले, मागीर परते रिक्रुटमेंट जाले आनी ते प्रोसेस कंप्लीट जाले. पूण ह्या वेळार तुमकां याद करून दिता, TA IT म्हणून पोस्ट आशिल्ले, एप्रॉक्सिमेटली 30 भुरगे, 25 इंजिनियर जाल्ले, IT इंजिनियर जाल्ले, MSc IT केल्ले भुरगे PW डिपार्टमेंटान 10 वर्सां कामां करताले. पूण हांकां न घेता सरकारान एडवर्टायज करून रिक्रुटमेंट केले. तातूंत खुबशे जाण कंडिशना खातीर भायर पडले परते, कोणाची एज जाल्ली, कोण तरी डिप्लोमा IT इंजिनियर आशिल्ले थोडे. सो हे सगळे विशयान. सो एकंदरीत जर पळोवंक गेल्यार 10,000 वयर कॉन्ट्रॅक्ट एम्प्लॉयज आसात. आतां कॉन्ट्रॅक्ट एम्प्लॉयजांक कित्याक? हांकां जॉब प्रोटेक्शन ना, हांकां सॅलरी हायक म्हणटी पीनट जाता. आज म्हारगाय, इन्फ्लेशन म्हणटा तो सगळ्यान व्हडलो मोठो इशू जालो. आनी BJP सरकार म्हणटा की एम्प्लॉयमेंटाच्या बाबतींत तांचे परफॉर्मन्स सामके बरे आसा. एका वटेन सरकार म्हणटा की एम्प्लॉयमेंट बरें आसा, दुसऱ्या वटेन CMIचे फिगर्स येता वेरीन गोंय सगळ्यान हायस्ट आसा देशान, 3 times मोर द नॅशनल एवरेज ऑन अनएम्प्लॉयमेंट. सो अशें आसतना सुद्दां सरकार एक पावल मारता की कॉन्ट्रॅक्टर जे आसात तांकां हळू करून भायर पीक एंड चूज करतात. सो फर्स्ट आमचो डिमांड आसा की जितले 10,000 वयर कॉन्ट्रॅक्ट एम्प्लॉयज आसात ते मागीर गव्हर्मेंट डिपार्टमेंटांनी आसूं किंवा कॉर्पोरेशनांनी आसूं, सरकारान हांकां रेगुलरायज करपाक विचार करचो. कारण एक कितलेशे डिपार्टमेंटान अशे लोक आसात की जे 60 वर्सांक तेंकल्यात आनी जे 15 वर्सां जालीं, 20 वर्सां जालीं ऑन कॉन्ट्रॅक्ट काम करतात. आनी त्याच पगारा वयल्यान मातशें करून पीनट पगाराचेर आसात. कितलेशे एम्प्लॉयज आसात हे 10,000 ज्यांच्यानी 5 वर्सां वयर सर्वीस कंप्लीट केल्ली आसा. म्हळ्यार जॉब सेक्युरिटी ना. फाल्यां मागीर हे TA ITची जी गत जाली, ज्यांच्यानी 8-10 वर्सां काम केलें, तशीच हांची एकट्याची गत जातली. आनी 2014च्या लोकसभे वेळार सरकारान त्या वेळार भारतीय जनता पक्षान स्टेटमेंट केल्लो की कॉन्ट्रॅक्ट एम्प्लॉयंक आमी रेगुलर करपाक विचार करचो. इलेक्शन जालें ते विसरतात. 17नूय तेंच म्हणलें, मागीर विसरले. आतां आमी तांकां याद करूंक सोदतात की 10,000 वयर जे गव्हर्मेंट एम्प्लॉयज आसात ऑन कॉन्ट्रॅक्ट बेज इन वेरियस डिपार्टमेंट्स, हांकां फर्स्ट रेगुलरायज करचो, हांकां जॉब प्रोटेक्शन दिवचें. कारण हांकांय जर सरकारान काडपाक लागले मुखार जाल्यार अनएम्प्लॉयमेंटचो रेशियो आसा, वी आर इन 3rd हायर, 3 times मोर द नॅशनल एवरेज. दिस कॅन टच 10 times मोर दॅन द नॅशनल एवरेज. हो एक जालो. सो एवरी टायम इलेक्शन येतना सांगप की ना आमी पळयतात आनी उमादेवी जजमेंटाचो आदार दिवप रेगुलरायज करपाक मेळना म्हणून. पूण आतां आमकां कळून आयलां की फाटल्या 1 वर्सान ज्या लोकांनी उडी मारिल्ल्या 8 डिफेक्टरांनी, तांच्या काही समर्थकांक जावचे, आमी जावचे न्ही म्हणजे न्ही, कोण एम्प्लॉयमेंटाक लागला ताची कामां जावची, कितलेशे लोकांची रेगुलरायजेशन जालां फाटल्या 1 वर्सान भितरल्यान भितर. हाजो डिटेल्स जे आमी फुडल्या येणाऱ्या विधानसभेत आमचे अध्यक्ष लोकांच्या जनते मुखार दवरतले जेन्ना पर्सनल डिमांड येतलो तेन्ना पर्सनल डिपार्टमेंटान. सो पीक एंड चूज करनाकात. कोण तरी फुटून येता म्हणून तांचे समर्थकांक रेगुलरायज करप आनी बाकीचे जेन्ना नॉर्मल लोक नॉर्मल डिपार्टमेंटाक कॉन्ट्रॅक्ट लेबर जेन्ना किंवा एम्प्लॉईज लेटरां करता डिपार्टमेंटाक मेमोरंडम दिता तर तांकां मागीर उमादेवी जजमेंट दिवन रिजेक्ट करप. सो हो भेदभाव करनाकात. करता जाल्यार सगळे 10,000 सगळ्या पक्षाचे समर्थक आसतले. जावं न्ही, रेगुलरायज जावं न्ही. तांची पोटां लागून जी फॅमिली आहा, इन्फ्लेशन खंय पावला. सो आमचो इतलोच डिमांड आहा, सिंपल, व्हडले रॉकेट सायन्स ना, की आमचो डिमांड आहा इंडिया एअरलायन्साचो की हांकां रेगुलरायज करपाक सरकारान विचार करचो आनी एक पॉलिसी हाडची. जर सरकार म्हणटा की उमादेवी जजमेंटान, जाल्यार एकूय सरकारान सांगचें फाटल्या 1 वर्सान कितल्या जाणांक रेगुलरायज केला, जाल्यार ते खंयच्या बेसिसाचेर केले आनी त्या बेसिसाचेर बाकी सगळ्यांक रेगुलरायज करचे. डोंट डू पीक एंड चूज. आनी हाजो हे जे विशय आहा येणाऱ्या विधानसभेत आमचे अध्यक्ष तशेंच बाकीचे जे इंडिया एअरलायन्सचे मेंबर आहा हे विधानसभेत काडटले हे निश्चित आसा आनी आमी हेजेर फॉलोअप करतले. कारण हे जर न्याय दिवंक शकना कॉन्ट्रॅक्ट एम्प्लॉयजांक, मुखार तांकां न्याय कसो दिवप हे आमचे लिडर, सिनियर लिडर जे आसा हे समर्थ आसा, वाट काडून तांकां आमी न्याय दिवपाचो पूर्णपणे प्रयत्न करतो. आनी आमची मुख्यमंत्री प्रमोद सावंताक एक ओपन चॅलेंज आसा. तो खूब काणयो सांगता. ह्या दिसांनी आमी आयकला, उलोवंकूय बरो शिकला आनी बऱ्यो भाशणां फुकता तो.
लास्ट 10 वर्सांनी नरेंद्र मोदीन आनी BJPन लेबरा खातीर कितें केलां तें तांच्यांनी सांगचें. आनी जर तांच्यांनी कितें केलां जाल्यार लेबर युनियन्स BJPच्या विरोधान कित्याक आसा तें तांच्यांनी सांगचें. गरिबान मिडल क्लास मनीस गरीब कित्याक जालो हाजेर उत्तर दिवचें. गरीब मनीस आसलो तो सामको भिकेक पडलो हाजेर उत्तर दिवचें. आनी जो एक सर्वसामान्य बिझनसमॅन आसलो ताजो फ्रेंड अदानी हो जगांतलो नंबर 1 श्रीमंत मनीस कसो जालो हाजेरूय ताणें उत्तर दिवचें. ही आमची चॅलेंज आसा BJPक. लेबर युनियन आसा तेंच्यांनी मध्ये एक आंदोलन केलें की लेबर कॉन्ट्रॅक्ट जे घेतात ते तांचे बंद उडोवपाचे म्हणून. पूण तेंचें काय तें आंदोलन सक्सेसफूल जावना आनी सरकारान तेजेर काय आयकूंक ना. तुमचे हेजेर कितें आसतलें तुमचें कॉन्ट्रॅक्ट कितें कॉन्ट्रॅक्ट सिस्टम बंद उडोवपाचो गव्हर्मेंट डिपार्टमेंटान हे तेंच्यांनी आंदोलन केलें क्रिस्टोफर कॉन्सेगार जे आसा ते. सो तुमचें कितें म्हणणें आसा? पळया सिंपल आमचो एकूच डिमांड आहा की जे पर्यंत आतां जे एक्झिस्टींग आसात जे हांव म्हणटा कोड लागच्या पयलीं सुद्दां घेतला पूण ओके 5 वर्सां कन्सिडर जेन्ना करता जाल्यार 5 वर्सां वयरूच कन्सिडर करूंक जाय. 5 वर्सां वयर जें जालां आमचो डिमांड सिंपल आहा. 5 वर्सां वयर जो गव्हर्मेंटान जाला 20 वर्सां जाल्या 15 वर्सां जाल्या 12 वर्सां जाल्या 17 वर्सां कितलेशे रिकॉर्ड आहा आमचे कडेन एलेक्यू रिप्लाय आहा. आमी ओगी उलयना हें हांकां रेगुलरायज करचें कारण फाल्यां जर ते रस्त्यार पडले जाल्यार अख्खी फॅमिली रस्त्यार येतली. पळय पिक एंड चूज करनाकात. आमकां क्लियर रिपोर्ट्स आहा की जे 8 जण सुटल्यात तांच्या खुबशे समर्थकांक खुबशे डिपार्टमेंटांनी रेगुलरायज जाल्या. आतां जे डिटेल्स आमी फुडल्या सेशनान दवरता तुमच्या मुखार. आमचे सिनियर लिडर दवरतले. गव्हर्मेंटान ह्युमॅनिटेरियन एप्रोच घेवपाची गरज आसा. कित्याक पळय दुर्गादास बाबान सांगलां तशें 5 वर्सां वयर जाले कोण 10 वर्सां 15 वर्सां जर कॉन्ट्रॅक्टाक एका डिपार्टमेंटान कामाक लागत तो एक यंग आसतना आपूण खंय कॉन्ट्रॅक्टाक कामाक लागता आनी जर 15 वर्सांनी जर ताका काडून उडय तो 40-42 वर्सांचेर ताका कोण कामाक दवरतलो. हाचो विचार करा न्हय. ताजे कडेन आंगान तेन्ना तितली शक्तीय नासता. कोण एम्प्लॉयरूय ताका एम्प्लॉय करपाक वचचो ना कित्याक कोणाक 42 वर्साचो नवो एम्प्लॉई आपल्या कंपनीन ताका हाडटलो ताका ट्रेन केन्ना करतलो हो परिस्थिती निर्माण जाता. तर जेन्ना सरकार 5 वर्सां 10 वर्सां 15 वर्सां एक आमचे गोंयचे यंग जनरेशनाच्या भुरग्यां कडल्यान जर कॉन्ट्रॅक्टाचेर काम करून घेता जाल्यार म्हाका दिसता सरकाराचो तो हेंच आसपाक जाय प्रिंसिपल आसूंक जाय आनी सरकाराक दिसूंक जाय ह्युमॅनिटेरियन ग्रावंडार की येस हांकां एब्जॉर्ब करून घेवपाक जाय म्हणून. हातून आनी कसलेंच डबल ताका सायडांनी आसपाक कोताय ना की हय घेवपाचें काय ना काय म्हणून. कित्याक ते मनशाचें वय जावन गेल्लें आसता एक नवो एम्प्लॉयमेंट मेळपाक. मोदीची गॅरंटी म्हणटा जाल्यार लेबराक ती गॅरंटी आजून पासून काय उलोवपाचें काय जावंकूच ना. तुमी कशें पळयता? ना मोदीची गॅरंटी म्हणटा लोकांक सगळ्यांक खबर आहा न्ही. 2014 ताणें 15 लाखाची गॅरंटी दिल्ली. आतां तो ते मोदीची गॅरंटीची वॉरंटी सोंपल्या आनी ती वॉरंटी सोंपलेल्या गॅरंटीची तो नवी गॅरंटी दिता आतां. आतां कोणाक घेवपाक जाय तें घेया. तुमी सपोज आतां मोबायल सुद्दां जर विकते घेतले जाल्यार ताका एक बाबा 6 म्हयन्याची काय 1 वर्साची वॉरंटी ऑर गॅरंटी वॉरंटी आसता जनरली तें पळोवन घेता. पण हाजी 10 वर्सां जालीं सोंपून गॅरंटी सोंपलेल्या गॅरंटीची तो नवी गॅरंटी दिता आतां. म्हणल्यार कितें आनी जाय. इंडिया एअरलायन्स जर सत्तेर येयले जाल्यार अग्निवीर स्कीम आसता ती रद्द करतले पयलीं सारकी. म्हाका दिसता 100% आमचे पार्टीचे सेंट्रल लिडरशिपान आनी इंडिया अलायन्साचे जे केंद्रीय जी लिडरशीप आसा तांच्यांनी हे गजालीचेर एक क्लियर स्टँड घेतला सगळ्यांनी युनायटेडली की इंडियन आर्म्ड फोर्सिसाचो जो पयली भशेन रिस्पेक्ट आसलो आनी जो हॉनर तो मेंटेन करपाक जाय एक सोल्जर म्हणून तो डेफिनेटली मेंटेन केलो वतलो एज इट वॉज ऑल दीस इयर्स. तो कॉन्ट्रॅक्ट लेबर सिस्टम करूंक शकना तूं इन द आर्म्ड फोर्सीस. आर्म्ड फोर्सीस इज समथींग डिफरंट. इट हॅज टू बी हॉनर्ड एंड इट हॅज इज ओन रिस्पेक्ट एंड ओन प्लेस इन द सोसायटी वीच हॅज टू बी मेंटेन्ड एट एवरी लेवल. थँक्यू. थँक्यू.